कर्नाटकाच्यान एक रातचो एक स्कूटर घेवन येतालो गोंयान येवपाक आनी काणकोणच्या लोलये पंचायती कडेन घापटा म्हणटा ती हायवे नंबर 66 हे वॉल्त आसा तें खूब डेंजर आसा आनी हांगा जवळ जवळ 2 म्हयन्याक 6 ते 7 एक्सिडेंट जाल्यात आनी तातूंत 2 जाण जाग्यार मेले जाल्यार 2-3 जाण मेजर जखमी आशिल्ले। हे वॉल्त वारंवार वाडयात म्हण सरकारा कडेन लोक डिमांड करताले पूण सरकार आनी PWD हाजेर व्हडलेशें लक्ष करनाशिल्ल्या कारणान हांगा वारंवार एक्सिडेंट जातात आनी एक्सिडेंट जावपाचो एक स्पॉट जाला। राती 9:30 ते 10 वरांच्या सुमार कर्नाटकाच्यान एक स्कूटर घेवन गोंयान एकटे जालो आनी टनाचेर तेगेली मोटरसायकल स्कूटर टर्न जाली ना आनी ताणी स्ट्रेट हाडली आनी पळय ह्या मातयेचेर वयर चडयली आनी मातये हो सिग्नल बोर्ड आशिल्लो हो फलक आशिल्लो ह्या फलकाक पळय हांगा मेजर धपको मारला आनी ह्या दोनी गॅपा मदल्यान स्कूटर वचून तो हांगा पडला आनी हांगा फुल्ल रगत पडिल्ली आसा पूण एक्झॅक्ट कितें जालें हें खबर ना पूण नाचता येना अंगण वांगडी अशी म्हणून एक म्हण आसा आनी तीच परिस्थिती वारंवार ह्या कारणार घडटा। हेडकम जे आसा ते सॉरी डेंजर आसा हांगा वारंवार एक्सिडेंट जातात। 2 म्हयन्याक 4 ते 5 एक्सिडेंट जावन लोक सिरियस जाले 2-3 जाण मेले पूण तशें कोणाकूय बी व्हडलेशें पडिल्लें ना कारण स्पिडीचेर नियंत्रण दवरपाक कोणूच तयार ना आनी ताका लागून